जोगवते सांगाता मेलता थैसरा सहा तांचे मोदेगान थैसर जोगवते सांगाता मेलता थैसरा सहा तांचे मोदेगान येतोलो रावतोलो तांकां सांगा दितोलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतोलो येतोलो रावतोलो तांकां सांगा दितोलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतोलो जेजू संगी रावो येया तुमी दावो ताचे संगी जियो येया कृपा सोडो जेजू संगी रावो येया तुमी दावो ताचे संगी जियो येया कृपा सोडो मोग करो दया जोडो मोग करो दया जोडो येया तुमी ताच्या पायान पडा येया तुमी ताच्या पायान पडा थैसर जोगवते सांगाता मेळटा थैसर आसा तांचे मोदेगान थैसर जोगवते सांगाता मेळटा थैसर आसा तांचे मोदेगान येतोलो रावतोलो तांकां सांगा दितोलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतोलो येतोलो रावतोलो तांकां सांगा दितोलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतोलो जेजू संगीत सोलो ताचो फाटला करो ताच्या वेंगेन आसो ताचो आसरो सोदो जेजू संगीत सोलो ताचो फाटला करो ताच्या वेंगेन आसो ताचो आसरो सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पायान पडा येया तुमी ताच्या पायान पडा थैसर जोगवते सांगाता मेळटा थैसर आसा तांचे मोदेगान थैसर जोगवते सांगाता मेळटा थैसर आसा तांचे मोदेगान येतोलो रावतोलो तांकां सांगा दितोलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतोलो येतोलो रावतोलो तांकां सांगा दितोलो जिवितांचे बेसावानी भोवते करतोलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दही मोगाच्या भावांनो आणि भयण्यांनो आमच्या कुडीच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी खाण सेवता खाण सेविना जाल्यार कितें जाता उदक पियेना जाल्यार कितें जाता तहान लागता वय खायना जाल्यार पियेना जाल्यार कितें जाता आमची कूड अस्कस जाता आनी क्रमेन नाश जाता कुडीचें खाण आमी वेळार दिता त्याच प्रमाणे आमच्या जिवाक जाय परतें वारें ना जाल्यार तें स्वादीक नितळ वारें ना जाल्यार आमकां बनपास अक्लास वय मू त्याच प्रमाणे आमच्या आत्म्याक खाण ना जाल्यार आमच्या आत्म्याक आमी फावो तें खाण दिना जाल्यार आमच्या आत्म्यात आमी अस्कत मात्र न्ही पिडेस्त मात्र न्ही आत्म्याचें खाण दिनातल्या वेळार आमी कुडींत जीव आसता पूण आत्म्यांत आमी मरता देखून त्या आत्म्याचें खाण कितें जावन आसा म्हणल्यार आज आमकां सारकें कळटलें तुज्या आत्म्याक दादोशी करूंक तुज्या आत्म्याक पुश्टी दवरूंक आनी त्या आत्म्या द्वारे वय संपूर्ण तरान तें जिवीत बरोवन उमतो जमापान तें आपणावंक देवाच्या उतार सत म्हणून मानून घेवंक आमी सुकल्या तो देवा लागचें भक्सने मागया मात आमी तें जिवीत जोडूंक ना हेरांक तें जिवीत दिवंक ना देखून एकामेक लागचें भक्सने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सत देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो
उजगुन्या उसारून सांगता मनात चिंतून तोंडात उसारून वाईट आदारून आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संपार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना माग सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पाव सौम्या सौम्या Krista Krista सौम्या सौम्या महिमा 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 देवा सर्गे आणि शांती त्याच्या यशा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकळूका तो बापाच्या भोजा बसलाय आमचे मागणे मानून घे या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तुझ्या उतरा मुखांतर से सत्व आमकां कळीत केलाय की मनीस उंड्या वरवीं न्ही बघा तुझ्या उतरा वरवीं जियेता म्हणून आनी जीव दिवन सोप्रेराक आत्म्यान देखून तो सत्म आमचे थंय हर एकल्यात येवन बिडार करचे खातीर तुझ्या उतरा मुखांतर वयत्या सताच्या आत्म्याक स्विकार करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे द्वितीनियम अध्याय 8 वोल 2-3 उपरांत 14-16 पर्यंत डिट्रोनॉमी चॅप्टर 8 verses 2-3 and verses 14-16 सर्वेस्परा तुझ्या देवान कष्टा मुखांत तुझी परीक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपादेश पाळूंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यांत तुज्या सगळ्या पैना वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उगडास दवर मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगर सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं खालतो केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कळीत नातले मन्ना दिवन तुका पोसलो तुजी काळीज गर्वान बरा नशे करूंक
आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसर नशे रावूंक सत्राय गे. विकाळ सोरोप आनी विसू आसल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आनी उदक नातल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजे पासत खडपांतले उदक वाळशे केले. ताणें तुका ह्या अरण्यांत तुज्या पुर्वजांक कळीत नातले मन्ना खावंक दिवन पोसलो. तुका खालतो करचे खातीर, तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी शेवटी तुका बरें ते करचे खातीर ताणें हे सगळे केले. देवाचे उतार हे. देवाचे उडोवकार. Kitri sovit paulati, santos dartele rotaci, Guardon goda zaitete, sovai tacia utraci. Kitri sovit paulati, santos dartele rotaci, Guardon goda zaitete, sovai tacia utraci. Kedu yeta shateto, sangonge kato kato, Origa baraneta, सोडवणो का वासायचा. केळू येता शाशीतो, सांगो घेता तो कातो. ओरिगा बारानेता, सोडवणो का वासायचा. कितली सोबीत पावलाती, संतोष साठवल दूताची. वर्णो कोडा सायतती, सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलाती, संतोष साठवल दूताची. वर्णो कोडा सायतती, सोबायताच्या उतराची. नावोनेता सेवाचो, संदेश हाडटा देवाचो. सर्वांक दिता परवसो, ससना बांगता जिणयेचो. नावोनेता सेवाचो, संदेश हाडटा देवाचो. सर्वांक दिता परवसो, ससना बांगता जिणयेचो. कितली सोबीत पावलाती, संतोष साठवल दूताची. वर्णो कोडा सायतती, सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलाती, संतोष साठवल दूताची. वर्णो कोडा सायतती, सोबायताच्या उतराची. दैविक मोग दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता. जिजूच्या उजवाड चलयता, सर्गीच्या राजाक पावयता. दैविक मोग दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता. जिजूच्या उजवाड चलयता, सर्गीच्या राजाक पावयता. कितली सोबीत पावलाती, संतोष साठवल दूताची. वर्णो कोडा सायतती, सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलाती, संतोष साठवल दूताची. वर्णो कोडा सायतती, सोबायताच्या उतराची. कोरिंथकारांक पयलें पद अध्याय 10 वड 16 तावन 17 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 10 verse 16 to 17. आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्कारलेली काळज क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताच्या मासान आमकां वांटेली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच, देखून आमी एक कूट जाताव. कित्याक आमी समेस्त त्या एकच उंड्यान वांटेली जाताव. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सौम्य तो सा सर्गी पासो आयलोय दाखो तो पासो. सौम्य तो सा जीवित्योत्सो सर्वांग स्पिरिता परसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा.
सर्वेस तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सजवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या जो आमचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर स वळ 40:08 तावन 50:08 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 48 to 58. हांव जिवीत असो उंडो. तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केलें तरी ते मौन पावले. पूण सर्गांत हांव देवान आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसारात जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हांणी आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मास खेल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत तुमचें तें जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही. ते मौन पावले. जो कोण वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचें उतर हे वखडी तुका क्रिस्ता. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. तुमकां सगळ्यांक पयलो कुमगार मेळ्ळा गी. आनी पयलो कुमगार तुमी सेवलेल्या दिसा जेजू तुमच्या थंय आयला गी. येवन रावला गी. आयिल्लो दुसऱ्या दिसा फाटीं गेला. साबार जाण पटवून पडल्यात. आयले वार सांगा न्ही पयल्या कुमगाराची कितें दोतोन जाल्ल्या भुरग्याक हांगा कुमगार दिल्लो हांवें. एका हप्त्या पयलें साबार काळ जेजूक वळखून जेचे उतार आयकून सत मानून भावार्थ दवरून आपणाक जेजूक समर्पीत जाल्ल्या आमच्या भयणीक अनान्याक हांगासर हांवें पयले फावटी कुमगार दिल्लो आनी ताणें पयले फावटी कुमगार सवरलो. आतां तुमकां फरक कळ्ळो की आमी ल्हान भुरगीं आसतना आमी कितें एक गुर्त जावन सवरलो तो पयलो कुमगार म्हणटा. आनी ह्या भयणीन आदल्या हप्त्यान हांगासर जेजूक वळखून ताचे उतार आयकून सत मानून हांव जेजूक म्हाका समर्पिता म्हणून एक गुर्त जावन हांगासर ताणें पवित्र प्रसाद स्विकार केल्लो. खंयचो तुमकां अर्थाभरीत बंद दिसता. आज साबार जाण आमी सवयर पडल्या. परत परत ही शिकोवन कितले फावटी आमी आयकूंक ना. जेजू कितें म्हणटा जोच्या वांजेलांत अवस्वर 6 आनी 40:08. हांव जिवीत असो उंडो. हांव जिवीत असो उंडो म्हणटा. तो जिवीत असो उंडो न्ही गोवाचो उंडो जिवीत असो उंडो. ह्या बेकामेर उंडो जिवीत असो उंडो. आमी साबार फावटी पटवून पडटा भाव मेरेन. तो खाली गुर्त मात्र. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हें तुमी करा म्हज्या कोरिंथीकारां पयलें पत्र अवस्वर 11 आनी 23 सावन 26 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां. पूण वयर कितें वयलां सोम्याच्या जेवणाची कथा. जेवणाची खाता. आनी खंयच्या जेवणाची खाता.
हांगा बरयल्या खंयच्या जेवणाची कथा? निमाण्या जेवणाची कथा. द लास्ट सप्पर म्हणटा पळय आमी. आनी आमच्या हर एकल्याच्या डायनिंग हॉलांत आमी ते निमाणे जेवण म्हणून पिंतूर दवरता. हांगासर बरयल्या कथा त्या निमाण्या जेवणाची. आनी कितें बरयलां? जे कितें सोम्या लागचे हांवें घेतलां तेंच हांवें सांगून त्या दिलां. निमाण्या जेवणार वो पावलो आसलो गी. निमाण्या जेवणाक हेरां शिसा सांगता वो पावल आसलोय. देखून तो कितें म्हणटा? जे म्हणजे कितें सोम्या लागचे हांवें सोम्या लागचे हांवें घेतलां. कितें घेतलां? ऐका, तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जिसून तो परादीन जालो ते राती उंडो घेतलो. उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो देवाक मोडलो अर्गां दिलो आनी मोडलो. आनी म्हळें, मुळें ही म्हजी कूड ही म्हजी कूड. तुमचे पसत दिवची. आं. हे म्हज्या उगडासा करा. आनी तो मोडलो आनी तो वांटलो वय मू. तर तितलें केल्लें पुरो जाय. आमी बचाव जाले. तो उंडो मोडिल्ल्या वेळार ह्या कालसिल्लो वायन शिसांक दिल्ल्या वेळार आमी बचाव जाले. ह्या शीस बचाव जाले. केदाळ आमी बचाव जाल्या. उंडो मोडिल्ल्या वेळार की जिवीत असो उंडो मोडिल्ल्या वेळार आपूण जिवीत असो उंडो ताका आसताना मोडिल्ल्या वेळार आमी बचाव जाल्ल्या. कुर्सातान रगत वारिल्ल्या वेळार आमी बचाव जाल्ल्या. म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कुर्सार मेल पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बचाव केलो. पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बचाव केलो. पूण उंडो मोडलो आनी शिसांक दिलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची. ही म्हजी. तरी उंडो कूड गीत आनी आपणाची कूडूच आमच्या खातीर दिल्या. देखून आमी उंडो सेवताना जावं दी, हांगा सद्या पवित्र प्रसाद दवरतना जावं दी, उंडो पळयतना आमकां तो उडासीजे भाव भयणी. खंयचो उडासीजे? हे आतां कंतार हांवें गडीचे जाल्यार म्हाका भाव भयणीन म्हजे खातीर म्हजे पसत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो ते कंतार गडीचे जाल्यार हांवें पवित्र प्रसाद पळोवन न्ही ताजो उडास काडन, कुर्सार मेल्लो उडास काडन, ताका आसताना समर्पिल्लो उडास काडन, ताका आसताना भेटयल्लो उडास काडन ते कंतार हांवें केल्ले. देखून आसा तो शब्द आसा, देवाचे उतार आसा, तांचो संदेश आसा. संदेश काडून घेया, संदेश घेया म्हणचे. खंयच्यान तो संदेश तुका आसा? संदेश कोणा विशयांत? तो संदेश जेजू विशयांत. तो संदेश आमी आपणायचे, संदेश आमी स्वीकार करचे. ते उतार सत म्हणून आमी मानून घेवचे. तो संदेश आमी स्वीकार करचे. आतां जुवाच्या पयल्या पत्रेन हांव 1:5 कितें सांगता? देव म्हळ्यार कितें म्हणटा? ऐका, देव म्हळ्यार आमी ताचेतून आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता हांव तो संदेश. ह्या संदेशांत कितें आटोपण आसा? एक सत आटोपण आसा. कितें आटोपण आसा तें सत? देव म्हळ्यार उजवाड. ह्या संदेशांत आटोपण आसा देव म्हळ्यार उजवाड म्हणून. संदेश आयकता हांव, पूण कितें जाणा जाता? उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला, सोंदा जेजू. संदेश आयकल्यार पावना. संदेश कोणा विशयान? उजवाडा विशयान. तो उजवाड आमी आपणायचे. तो उजवाड आमी जोडीचे. देखून तू जेजून म्हळें जुवांच्या वांजेलांत 8 आनी 12 हांव तो उजवाड. जॉन 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो हांव उजवाड. संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो. तो उजवाड तुजो म्हजो आमचो केदाळ जाता. उजवाड म्हळ्यार जेजूचो आमी फाटलाव करताना. ते जेजूक तुजो आनी म्हजो आमचो करताना. ते जेजू थंय आसलो तो उजवाड तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येवन बिडार करताना आमकां जिविताचो उजवाड मेळटा. तुका आज गुंड्याक वचूंक आसा, गुंड्याक वचूंक आसा. खालच्या शिकवणेंत सांगलां न्ही, सरल सोडा. दूद काडलां तशें दवरल्यार पाड जाता. उणकन दवरल्यार थोडे दीस उरता. कालच्या दीस सांगलां. पूण ताका इल्लें कितें घालता आमी? दही घाल्यार सगळें दूद दही जाता. तें आमी साळल्यार तातूंत मागीर कितें जाता? लोणी जाता.
लोणी थोडे दीस दवरयात आनीक चड दीस पूण तितली लोणी आमी कडोवन कडोवन तूप केल्यार तें तूप तरी आतां जेजूक आपणाव जेजूक तुजो कोण घेवचें म्हळ्यार ह्या भाशेन दुदांत आसली ती कितें म्हणटात ताक साळून लोणी काडून तूप तयार केल्ल्या बरी तूप सदां काळ उरचें तसलें तुजें सवय म्हजें सवय आमचें सवय उजवाडा रुपार सता रुपार शांती समाधाना रुपार जानव्या रुपार सक्ते रुपार आत्म्या रुपार कुरप्या रुपार उजवाडा रुपार देखून आज हें गरजेचें देखून जेजून कितें म्हळें पाटी वचूं 1 Corinthians chapter 11 verse 26 and 23 तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो काल्स मुखार दवरल्या देखून आज काल्स उबारतना काल्स ताजें रगत ना हांगा उंडो उबारतना ती ताची कूड म्हणून उड आसा काडी जी खंयची कूड तुवें आमी तो भावार्थ आमी स्विकार केला देखून गुर्त जावन उंडो मोडच्यांत वय मू हाज्या पयलीं तुमी आयकलां ये कित्याक उंडो मोडटले गरज कितें भावार्थ सांगाता मेळटले मागणें करतले आनी उंडो मोडटले कित्याक उंडो मोडटले म्हणल्यार स्वार्थ कितें उडास हांगा उंडो मोडिल्ल्या वेळार उंडो आमी सेविल्ल्या वेळार उंडो पळयल्ल्या वेळार आमकां केवळ उडास येयची तो ह्या उंड्यांत जावं दी आमी केल्ल्या उंड्यांत जावं दी जेजू त्या उंड्यांत आसा म्हण न्ही उडयले भावान सांगलें त्या उंड्यांत जेजू न्ही तो उंडो तुका आनी म्हाका आमकां तो कुरीस तुका म्हाका आनी कुर्साचो संदेश म्हणून हाज्या पयलें भावान बरी हांगा दिली शिकोवन दिली वय भाव विक्रमान कुरीस पळयतना आमकां संदेश कुरीस पळयतना आमकां प्लस म्हणलो मार्क न्ही तो कुरीस खंयचो उडास घेता खंयचो कुरीस कालवारी पर्वतार जेजू मुखारलो कुरीस जें कितें तुका हें पिंतूर तुका उडास हाडटा जाल्यार जिवंतपणाचो उडास हाडटा तितलेंच आतां कोणगी भाव आतां म्हणटा ती पिंतूर थोड्यांक आड जाल्लें आज तेच भाव तांच्या बिजनस शॉपांत ते मागणें करना आसात म्हणून थंय गेल्ल्यान म्हाका सांगलें ते आतां खंय मागणें करतना शूज पळयतात वानो पळयतात फॅशनाची कितें लुकटां पळयतात ड्रेस पळयतात हें पळयतात तें तांकां डिस्टर्ब करिना पूण पुना जिवंतपणाक एक गुर्त जावन पुना जिवन जाल्लो जेजू दिश्टी पडिल्लो जेजू मनशां रुपार संवसाराक आयिल्लो जेजू ताजे एक पिंतूर दवरून तो उगडास आमी काडटाना वय ते जिवंतपणा तुका आनी म्हाका आमकां बरोसो आमी जोडटाना आमकां तें अडकळ खंयचेंय पिंतूर दवरूंक हांव सांगना तुमकां ह्या दोराय म्हूण सांगना खाली म्हणून ते पळयतना तुमकां कितें उडास येता ह्या जिवन जेजूचे पिंतूर पळयतना तुमकां कितें उडास येता तुमचें मौन खंय आसा सभारपडी आमचें कितें म्हणटा आमचें मन चंचल बसल्या कडेच आमी आतां आमी ग्रावंडार आतां हांगा बसच्या बदला ग्रावंडार आमी मागण्या बसया आमची त्या ग्रावंडार कितें आसा तुमचे दोळे आंब्यारूक पळयतले ड्रॅगनाची झाडां पळयतले मात न्ही वयर रेस्टॉरंट पळयतले भितर कोण आयल्यांत गेल्यांत पळयतले ना देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा तांणी कितें केलें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो काल्स उबारल्या आनी हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां उंडो मोडुल्लो केदार ताणें कुर्सार मरच्या पयलें मागीर पयलें वय मू पूण आपणाकच मोडुल्लो केदाळा ती काल्स वायनाची काल्स दिल्ली केदाळ ताणें पूण रगत वारयल्लें केदाळा देखून ह्या उंड्याक दन रावा नाकात काल्सीक दन रावा नाकात तो उंडो मोडुल्ल्या बरें आपणाकच ताणें मोडला हांगासर आमचें राज्य संधान आसतना बॉक्सान असो गुर्त जावन ताजे पयलें एक हांव ल्हानसो एक नियाळ दिता हांगा तो कांट्याचो मुकूट ताज्या माथ्यार कोणा खातीर तो कांट्याचो मुकूट ताज्या माथ्यार कोणा खातीर कित्या खातीर तुज्या म्हज्या मतींत आसलें तें वायट कोटीन चिंतना अश्यो चिंतना बरशीं चिंतना ती त्या वरीं केल्लीं पथकां बगसूंच्या खातीर ते कांट्याच्या मुकुटांतले खांटे तो दोळ्यांक तोपून रगत वळतलें दोळ्यांतल्यान कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीनी केल्लें वायट पळयल्लें वायट आदारलेलें वायट तें सगळें धुवन काडच्या खातीर
आपल्या तोंडार थिंपीताने स्वीकार केले. कित्याक तुझ्या त्या जिबेन उतरांनी तुझ्या छाडी आणि केले खोबरेनी तुवें आनी आमी केल्ली सर फातकां आमची बोगसूंच्या खातीर. कित्याक ताका तो खेपडयो आनी कितें म्हणटात निंदा आनी कितें दुसरोन आयकूंक मेळ्ळें. आमी आमच्या खाणांनी आयकल्लें बुरशें पोजडें बास्कळ सगळें नितळ करच्या खातीर. कित्याक आपणाची कुडूच ताणें विणगी जावंक सोडली. तुज्या म्हणजे आमच्या ह्या बुरशा कुडी वरवीं आदारलेली सर कुडीच्या सर विश्व्या मारिपात आदारलेली सर फातकां नालिसाय लज आमची खाण उडोवच्या खातीर. कित्याक आपणाचे दोनी हातांनी खेळोंक दिले. ह्या दोनी हातांनी हांवें तुवें आमी केल्लीं पुराय बुरशीं कामां देवाक मानवनांतलीं सर कामां त्या वरवीं आदारलेलीं सर फातकां म्हजी तुजी आमची धून काडच्या खातीर. कित्याक आपणाचे दोनी पांय ताणें खेळोंक दिले. हे पांयकां येवन आमी खंय वचून अन्य देवा सरशें मुर्त्यां सरशें आनी खंय देवाक मान जायनातल्या त्या जाग्यार वचून कितें कितें आदार उणा ती सर फातकां तुजी म्हजी आमची धून काडच्या खातीर. कित्याक ताणें ताचें खडवळ उक्तें केलें. ह्या काळजान दवरलां राग हगे मोसोर जिद्द पारीकपण बुरशें आनी कितें नाका जाल्लें सगळें ती कुसाडाय धून काडच्या खातीर. कित्याक ते जर्मनाचे मार ताणें आपल्या कुडीचेर सोंसले. आमी आमच्या कुडीच्या विश्व्या मुखांत भोगुल्ली ती दादोसकाय आनी त्या वरवीं आदारलेलीं फातकां आमची नाश करच्या खातीर. उडास येता की तुका? म्हाका येता देखून तूं म्हजी कंतारां त्या प्रमाणे आसात म्हजी शिकोन त्या प्रमाणे आसा. देखून गो बियॉन्ड म्हणटा आमी इंग्लिशांत. देवाचें उतर आयकता आसतना तो संदेश आयकून आमी कोणा सशीन वचून पावा जाय जेजू सशीं वचून पावाचे मात्र जेजूकूच आमी आमचो कण घेजय. हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू काळजान. हे कित्या खातीर जेजू सांगता मुखार वाचा. कित्याक जितले पावटी तुम्ही हो कितले पटी परत परत तुम्ही उडास खातात. मात हांगा सांगला जितले पटी वो उंडो तुम्ही खातात. आतां जावं हांगा मिसाच्या बायलेन गुर्तू जावन एकच पटी आमी सोदता. मागीर तुमकां कळटलें गुंड्याचो अर्थ कितें म्हणल्यार मागीर सांगता तुमकां. कितले पटी वो उंडो तुम्ही खातात आनी काल्स पियेतात आनी जितले पटी ती खास तुम्ही पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुम्ही परगट करते. मरण परगट करतात. ताच्या मरणावरी ताणें कुर्साच्या मरणावरी ताणें कितें केलां कसलो त्याग केला सॅक्रिफायस केला आनी त्या वरी तुका म्हाका आमकां कितें ताणें जोड दिलां म्हणलें तुमी उडास करतात. हें तुमी करा म्हज्या उडासाक बरयलां तें सांगू ना तें दैत्य पटी जेन्ना जेजून उंडो मोड दिलो ही म्हजी कूड म्हणून निमाण ताणें कितें म्हणलें हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक करा. तितलोच उगडासेचें न्ही मिसाच्या बलिदान आसा उगडासेचें आमकां कुर्साचें बलिदान आसा. हें बलिदान खाली मात उगडास मात्र. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एब्राहिम पयल्या पत्रां वचपा 10 आनी 11 हिब्रू चॅप्टर 10 and verse 11 कितें म्हणटा. हर एक यासक दिसपट्टे आपले मण्यार पंचलयता. देखून सर याजक आनी संवसारांतल्या सर याजकांनी पेटोवचें तें मिसाचें बलिदान कितें करता ऐका. आनी परत्यान तेंच बलिदानां भेटयता. मिसाचें बलिदान सदांय आसा. अरे दिस आमी मिसाचें बलिदान भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत किंचेच मिसाचें बलिदान कोणें भेटयलें मिसाचें बलिदान तुजें या मेल्ल्या तुज्या आवय बापायचें सरल्यांचें पाप काडूंक ताका जायना. देखून ह्या जाग्यार मेल्ल्यांक मिसा भेटोवंक हांव सोडिना. बरला जीव आसले आमी सांगता म्हणल्या मागण्या सांगता म्हणल्या उंडो मेळच्यान सांगता म्हणल्या मात्र न्ही मागणे कडच्यान मात्र न्ही तुमी आयकलां न्ही बावडतान सुमार कितें करतालो एक वाचून काडा मागीर हांगासर फाटी Acts chapter 2 verse 42 Acts 2:42 सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोंक आमी सांगता मेळ्या. भावपणाच्या आयकतरा आमचो भाव बंदो म्हळ्यार भाव भयणीचो तो संबंध वाडोवंक सांगता मेळ्या. उंडो मोडोवंक सांगता मेळ्या आनी मागणे करूंक सांगता मेळ्या.
देखीन ह्या जाग्यार आमी त्या खातीर सांगता मेळटा तरी हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स कितें म्हणटा हांव खंयच्या याजकान भेटयल्या खंयच्याय मिसाच्या बलिदाना वरवीं पाप काडची सकत ना. ऐका पूण हा. क्रिस्तान सर काळांच्या क्रिस्तान सर काळाच्या पातकां खातीर सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला. देखून परत परत तुवें हांवें मनीस जाल्यार एकल्यान उडासा काडीचें तें बलिदान. खंयचें तें बलिदान? जितले पटी तुमी तें कांतार म्हणटात म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. आतां पाटी येवन ते वास मुखार खंय रावयलें तुवें? कित्याक जितले पावटी तो तुमी हो उंडो खातात जितले पटी वो उंडो तुमी खातात आनी खाल्स ही पियेतात खास तुमी पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट आ करतले. ताजो त्याग ताजें बलिदान ताजें मरण तुजे खातीर ताणें कितें केलां म्हणलें तुमी परगट करतले. परगट करतात. देखून तुमच्या मतींत हें आसा जाल्यार आनी कितल्यो शिकून आयकल्या उपरांत तुमी हें म्हणटात वो गोवांचो उंडो या दाकांचो रोस तो तातूंत तो जेजू आसा तो घेतल्यार हांव म्हजे जेजू आयलो म्हण तुमी चिंता जाल्यार तुमी फटवण पडल्यात. कित्याक आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां कळटलें ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 2 and 3 पयलें आयका मागीर 14 to 16 मागीर आयका ड्युट्रॉनॉमी द्वितीय नियम वर 8 वर 2 आणि 3 कितें म्हणटा? सर्वेस्परा तुझ्या देवान कश्टा मुखांत्र तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपादेश पाळूंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी आरण्यांत तुज्या सगळ्या पयना वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उगडा आसतवर. तुजी परीक्षा करचे खातीर हांगाय आमी आनीक रिती रिवाजा प्रमाणे कायद्या कानुना प्रमाणे पुर्वजांत देवन आयल्ल्यो संस्कृती आमी पाळून आसा जाल्यार आमच्या कश्टा मदें आमकां दाखोवन दिता. आमचे रिवचे कश्ट आमच्या बऱ्या कसं म्हणल्यार आमकां हर एक कळीत आसा. आमी तातूंत आसांव तर तेंच करना साव तर मुखली वळ सांगता मनीस उंड्या वरवीं मात्र उंड्या वरवीं मनीस जियेना. बगार सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं उतरा वरवीं जियेता. तुमी न्ही हांव सांगता तुमकां दिसाक 10 पटी तुमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेया म्हळ्यार उतार नासतना तुमी जियेनात. पूण बदलाक तुमी 10 पटी हें उतार आयकोंक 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 तुमी बसा तुमी जियेतात. कित्याक हें उतार जावन आसा जिविताचो उंडो. हें उतार जावन आसा जिविताचो उंडो न्ही गोवाचो उंडो जिविताचो उंडो न्ही दाकांचो रोज सोम्याचें रगत. हें उतार जावन आसा जिविताचो उंडो. देखून तिसरी वळ कितें म्हणटा? मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बगार सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता. उतरा वरवीं जियेता. उंडो कुडीक उतार आत्म्याक. आनी तुमकां हाज्या पयलें सांगलें न्ही गी 4 ऊ तुमच्या मुखार दवरता. 4 ऊ आ आ इ ई ऊ ऊ गत्ता तुमकां माथ्या वयली ऊ न्ही. सगळो दीस आमकां काम करूंक जाय उजवाड दिला की ना जेजून. देखून आमच्या दोळ्यांनी आमी पळोवंक शकता कानांनी आयकूंक शकता वचूंक जाल्यार वाट आमकां दिसता हर एक काम करूंक आमी शकता वय मू उजवाड. पूण तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीक बळवंत दवरूंक बलकेन दवरूंक तुका आनी म्हाका आमकां जाय उदक. उदक नासतना कोणी जियेना. खाण नासल्यार जियेता पूण उदक नासतना जिवंक जायना. कुडीक जाय उदक. तशेंच तुजो जीव बचाव करूंक सांबाळूंक तुका जाय उस्वास. उस्वास काडिनासतना कोणूच जिवांत उरना. त्याच प्रमाणे तुजो आत्मो तुवें सांबाळीचो जाल्यार तुका जाय उतार. कितली ऊ जाली? कितली जाली? उजवाड उदक उस्वास उतार.
आता उजवाड तुझ्या आत्म्याक न्ही, उजवाड तुझ्या दोळ्यांक काम करून, उदाक तुझ्या जिवाक न्ही, तुझ्या कुडीक, पूण उस्वास तुझ्या, पूण उतार तुझ्या आत्म्याक. आता कूड नासता की ना, वो उस्वास तुझे भायर वता की ना, सांगा. तुजी जर कामां बंद पडटात की ना, पूण तो आत्मा उरता की ना, उरोंक आसा की ना. तर तो उरयचे, तो बचाव करीचे जाल्यार तुका जाय कितें, एक पावटी की, दोन पावटी की, जायते पटी, जितल्या पटी तूं हें करताय. आतां जेजू सांगलें न्ही की जितल्या पटी तुमी खातात, जितल्या पटी तुमी हें पियेतात, तितल्या पटी तुमी तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. उडासा करतात आनी म्हाका परगट करतात म्हणटात. आता जेजू निजाय की कोण जावन आसा भाव भयणीन, साबार जाणांक हें सत कळीत ना. जेजू म्हळ्यार कोण, पयलें तो कितें जावन आसलो. वेळा काळा पयलें शब्द आसलो, देवा सवें तो शब्द सदांच आसल, तो शब्द देवच जावन आसल, शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयलें शब्द आसलो, देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो, तो शब्द देवच जावन आसलो, शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. तर जेजू कितें जावन आसलो. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वार एक वळी एक सांगता ऐका. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, तो देवा सोय आसलो, शब्द देव जावन तो आसलो. शब्द देव जावन आसलो. कितें जावन आसलो, शब्द देव जावन आसलो. आनी देव खंयच्या रुपार आसलो, शब्दा रुपार आसलो. देखून उगडा पण पुस्तकांत आवस्वार 19:13 सांगता न्ही, ओ शब्द कोण. ऐका, उगडा पण बुक आवस्वार 19:13. रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेसलेलो, देवाचो शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द नाव दिला कोणाक, ते जेजू कोण जावन आसा, देवाचो शब्द जावन आसा. वय मू आतां जोवांच्या वांजनांत आवस्वार एक वळ 14 ऐका. जॉन चॅप्टर 1:14. आणि शब्द मनीस जालो. मास जाल्लो कोण, जेजू हांगा, आनी शब्द मनीस जालो. आतां हांगा कोंकणींत तर्जुमो करतना, भाशांतर करतना, ट्रान्सलेट करतना सारकें करूंक ना. कोणा कडेन इंग्लीश पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार तुमी वो टेक्स्ट वाचा. जॉन चॅप्टर 1:14. वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हणून आसा. वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हळ्यार शब्द कितें जाता, मास जाता. आनी तुमकां समजतलें जेजून म्हजें मास खायचें म्हळ्यार तुवें कितें खायचें म्हळ्यार तुमकां समजतलें. देखून ताणें सांगचें शब्द मनीस जालो म्हळ्यार अर्थ कितें, वर्ड बिकेम फ्लॅश. शब्द आसलो मास जाता, मनशा रूप घेता. देखून जेजून सांगलें जुवांच्या वांजेलांत सो आनी वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 पर्यंत ऐका. जॉन चॅप्टर 6:26-28. जेजून जाप दिली, जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, सतत जावन तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात, तुमी कोणा देखल्यो देखून न्हय. तुम्ही कोणा देखली देखून म्हजी शिकोवण आयकली देखून तुम्ही म्हाका देखतात नाही, सोदतात नाही. बगार बघार दादोशी जाता पर्यंत तुमी दादोशी जाता पर्यंत तुमचे पोट तुम्ही भरले देखून, उंडे तुम्ही केले देखून. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावरचे न्हय. तेंकां नास जाता म्हणटा. जांबरो उंडो खातात, या बेकामेर उंडो खातात, गोवांस उंडो खातात, ते सगळे नास जाता, जिरोवन वेता. त्या खाणा खातीर तुम्ही वावर नाकात. बगार वावरा तुमी, वावरा तुम्ही. सासनीक जिनी एक बाळतात असल्या खाणा खातीर. सासनाची जिनी तुका जोन दिता तें खाण. आनी तें खाण कितें जावन मुखार सांगलां ताणें. हे खाण मनशापूत तुमकां हें दितलो. खाण मनशा पोत तुमकां दिता. खंयचें तें खाण आतां सांगा. देवाचें उतार. सौम्य भुकेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी दीस आमकां आयच्या दिस. सौम्या भुकेन आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी दी सौम्या आमकां आयच्या दिस. देखून सवंडो जाय आमकां. आनी हो सर्गी सवंडो कोण जावन आसा म्हणजे देवाचें उतार. आज पळयान गी जायतो काळ तो जायती वर्सां दोन देवाचे उतार तुमी खावन आसात, आयकोन आसात.
देखून जुवांच्या वंजलांत वसर 7 वळ 30 आणि 7 आणि 30 आणि 8 जेजू म्हणटा न्ही परबेच्या दिसा निमाण्या दिसा दाबाजीक दिसा कितें म्हणटा ऐका जॉन 7:37-38 परबेच्या निमाण्या आणि परबेचो दीस खावन जेवण माजा मासो दीस मौज मस्ती करचो दीस आनी वेरायटी दुकरा मास आनी कितें कुंगडा मास आनी काले सोरपा तेल आनी काले बिरयानी सकड आसलो दीस कितें जाता जेजू उबो रावन व्हडल्या तळ्यान म्हणालो आनी त्या घडये त्या दिसा जेजू व्हडल्या तळ्यान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेव. आतां गजाली तान म्हण जेजू तुमकां सांगता खावन जेवन पियेवन दादोशी जावन कोणी तान येला तर खंयच्याक मोगाक कोण शांतीक आनी कोण कुरपेक आनी कोण सक्तेक आनी कोण जानवेक आनी कोण आत्म्याक आनी कोण उजवाडाक आनी कोण पवित्रपणाक. ही तान ही बूक काळीज म्हजें तान येलां तूं मोहन म्हजें आशेला काळीज म्हजें तान येलां मोहन म्हजें आशेला ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका काळीज म्हजें तान येलां मोहन म्हजें. ही तान आसा की तुमकां जन्म्याची तान हांगा दनपरांच्या बेजार करनाका दनपरांच्या हांव पळय आतां अर्दो घंटो अर्दान चलोवन वेल्ल्या उपरांत अर्दो घंटो तुमच्या गरजां खातीर मागता न्ही पवित्र आत्मा कशें म्हाका उगडापें करता ती तान काणी तुमी जायते जाणां उबे रावतात आत्मीक तान काणी तुमी जायते जाणां उबे रावतात पूण हांगा थंय गेल्ल्या उपरांत ती तान तुमी बागयतात गी मोगाची तान जन्म्याची तान कुरपेची तान आनी खंयची पवित्र आत्म्याच्या देण्याची तान आत्म्याच्या फळांची तान सोसणिकायची तान कळतेपणाची तान बळेपणाची तान कोणी तान येला तर पेस्तां परबेक वचनाकात खंयसर मोज मस्ती जाता थंय वचनाकात जेजू म्हणटा तो म्हजे सरशी येवं म्हजे सरशी येव आनी पियेव. आत्म्याची तान बागोवंक शकलो आसा कोण तो जेजू आनी कशी बागयता उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार पोनान तुवें जिवीत. तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेव आनी कोणा विशयान खंयच्या विशयान तो उलयता ऐका पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानता जेजूक सत माना न्ही धर्माक न्ही संस्थांक न्ही सेवकांक न्ही खंयच्याय रिती रिवाजांक न्ही कायद्या कानुनाक न्ही खंयच्याय पुर्वजांतल्यान देवान आयल्या व्यर्थ जिवनाक ताका सत माना ताका सत मानतेल्यांच्या ताच्या काळजांत ताका सत मानतेल्याच्या काळजांत वाळत्या उदकाच्यो सरी उमाळटेल्यो वळतात खंय जरी वळतात उमाळटाना कितें जाता वळटा उमाळना जाल्यार वळटाय. आतां हांगा देवचें उदक दिता जानवाय उमाळना जाल्यार उतरां वळटा ते सांगा ताज्या काळजांत आनी ती उमाळ आसय जाल्यार ताका सत मान दिसय. आनी जर तर हांव संस्था सत मानून सेवकांक सत मानून वडिलांक सत मानून हांगा उबो रावन जाल्यार कांय वळटें ना कांय वळटें ना. ताका सत मानलेल्या दिसात 30 आनी 7 कोवळ्यो हर एका कोवळ्यो तो 10 थोड्या 11 थोड्या 12 ती कंतारां वाडल्यांत मात न्ही म्हाका मागीर उड आसलो आनी 2 कोवळ्यो हांव तेलुगू भाशेन ती केल्ली आसात 20 ती वाडल्यांत. हांव तूं विचमीत पावलो बाबा हें कशें वाडलें ताच्या पयलें कांय ना एक्का सका बक्का तुका मात्र आसलें. ताका सत मानलेल्या उपरांत निरंतर शिकोवणे एका फाटल्यान आनी एक म्हणून 100 आनी 1000 शिकोवणे वाडल्यात. वडवीक ताची न्ही हांवें सांगचें ताका सत मानलें वरवीं आमच्या हातून कित्याक वळना आमी ताका सत मानिना भाव भयणी ते उतार सत माना
वळता खंडीत वळता ताका सत मानतल्याच्या कितें हांवें सांगू ना ताणें सांगलां ताका सत मानतल्याच्या तांच्या काळजाता काळज जाता न्हू वाळत्या उदकाच्यो सरी वाळच्या उदकाच्यो जरी वाळतल्यो आनी काय दाळ वाळतल्यो मुखली वळ आपणाक सत म्हणतल्यांनी आ. घेवसो असल्या पवित्र आत्म्या विशयान जेसून अशें म्हणलें. आतां हो पवित्र आत्मा तुवें घेजय तर तुका पोषण आत्म्याचें पोषण कितें जावन आसा जोन्स म्हणजे 16:63 ऐका जॉन 6:63 ऐका वो पवित्र आत्मा तुवें तुज्या काळजांत न्हू पवित्र आत्मा तुज्या काळजांत आसतना यो जरी वाळाचे जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक तुवें आपणायचं जाल्यार कितें करीत ऐका जीव दिवसो प्रेरक तुका जीव जाय जिवीत जाय तो दिवसो उंड्यान न्ही या आनी कितें पानपाळ्यांनी या आनी कितें म्हणटात मसाला दोसान न्ही हांव पवित्र आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकारान मनीस म्हण हांगा परतून हांगा तो शब्द वापरला मनीस म्हणून इंग्लीश बायबलान मनीस म्हणना फ्लॅश इज युजलेस. कालच्या दिसा हांवें सांगलें न्ही मागीर बाबांनी दनपारा उपरांत ताणें उल्लेख केलो न्ही ही कूड कुसता प्राकृतीक पूण परकाटी आत्मीक कूड शाश्वत जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कसो उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आतां आत्मीक जिवीत जोडीचें जाल्यार आत्म्याक तुवें आपणा जाल्यार हांव दितां ती उतरां हांव उलयल्लीं उतरां देखून ही उतार कितलें तुमी आयकतात कितलें तुमी वाचतात कितलें तुमी नियाळटात कितलें तुमी सत मानतात कितलें तुमी तुमचे कडेन घेतात कितले पटी ह्या जिवात देवाच्या उतरां प्रमाण तुमी तुमचें जिवीत मांडून हाडटात. वळता वळता भाव म्हयनो वळता खंडीत वळता सबार जाण सांगल्या उपरांत ती वळची जर नाका. कोणी म्हाका पोर मेळोंक आयली अशें उलयतना म्हाका ल्हान केलो ताणें म्हळ्यार प्रायांत ल्हान केलो तुमकां काय 31-40 जातात म्हणून आनी तांची प्राय व्हडली सांगली मी आतां म्हातारेन जालें 60 उतरली म्हाका इतलो ल्हान केलो की म्हळ्यार कित्याक म्हणाली न्ही म्हणजे 5 वर्सां कित्याक उणी केली म्हळ्यार तो जळजळ उक्ते जाले तांकां. मागीर ताणें सांगलें वो पाद्रेप तो पाद्रेप हांवें सांगलें ते म्हजे स्टुडंट जावन आसले म्हाका 12 वर्सां 15 वर्सां ल्हान ते खाले म्हणटात फादर हांवें सांगलें खाले म्हणटात. मागीर थोड्यांक सांगलें वय तुमचो वय थंय आसलो ताका वळखता तो बरो पिकला बायलान पिकले आसतना भितर कांय पिकाना भियेनाका भाव भयणी तुजी जानवाय तुज्या बायल्या केसांच्या पिका तुजे केस पिकल्यात देखून काड पिकला देखून काल तुजी कातची वाडल्या देखून तुजी कितें म्हणटात जानवाय न्ही जितलें उतार भितर गेलां तितलें उदक भायर येता जर जावन जितलें उतार भितर येता तुजे भितर वता तितलें कितें म्हणटा जरी तुजे जाण भायर येतात. हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं कितें म्हणटा म्हणलें जेसून हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिवची देखून हें खाण खाया हो उंडो खाया हें मांस खाया आनी तें मांस कितें जावन आसा जेजू जावन आसा. जेजू म्हळ्यार ताजें उतार जावन आसा शब्द जावन आसा. देवाचो शब्द म्हणून ताका नांव दिलां तो देवाचो शब्द म्हणलो जेजू शब्दा रुपार आमी ताका स्विकार करतना तो शब्द आमी आयकोन वाचून त्या शब्दांत आसल्यान तें जिवीत आमचें करून घेतना देखून आमी तें कंतार म्हणटा जिवीताचो उंडो तूं सर्गींत हांव देवलो दिव दिवच्याक बापान तो धाडलो तो के दीस बोके सोना तुका सत मानता तो के दीस ताने सोना पळया न्ही तुका सत मानता तो के दीस ताने सोना तुका स्विकार करता तो के दीस बोके सोना. देखून जेजून कितें म्हळें आतां फाटीं वचूं जॉन 6:27-28 ना आसता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावर नाकात. बघा वावरा तुम्ही सासणीक जिनी एक बाळतात असल्या खाणा सासणीक जिनी एक बाळतात असलें खाण तें कितें जावन आसा जेजू सांगता मुखार हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो. खाण मनशापो तुमकां दितलो ताणें दिलां ना कितें तें खाण ताजेंच मांस म्हणजे तें उतार मनीस जावन मांस जावन संवसाराक आयिल्लें तेंच उतार.
देखून आमी म्हणटा न्ही, सौम्या तुजें उतार जे देता, जिवेता वाट म्हजे वज वाडयता, धैर देता बळ दिता सदां बाळता, जिवेत म्हजें सफळ करता. ताजें उतार. देखून माथेवाच्या वांजेलान त्या वचवर 4 आनी वळ 4, जेन्ना ताका भूक लागल्ली, ताका थान लागल्ली, 40 दीस खाण पिमान नासतना तो भुकेल्लो थानेल्लो, तेन्ना देवसा ताका नाडूंक येता न्हय. न्हू जेजू ताका कितें जाप दिता आयका. मॅथ्यू चॅप्टर 4:4. पण जेसून ताका जाप दिवन जेजून म्हळें, ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन बरोवन आसा, आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, मनीस उंड्यान मात्र न्हय. पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर आतां मात्र सरता. न्हय म्हणटना उंडो गज आसा कुडीक. खंयचो आमी हांगा भेटोनसो उंडो न्ही म्हळ्यार उंडो म्हळ्यार त्या काळार उंडो आनी मासली, उंडो आनी काले मांस भाजून खाताले. तांचे जेवण आमचे बरी विविध तरांचे ती रेसिपी नातल्यो बी नाकात. मासली उजार भाजून खाताले. आतां ग्रिल्ड कोणाकय नाका आनी कोणें हें करिना. तांतले असले प्रमाणे मेळ्ळें वेता, सरे बी वेता, तेली वेता, पुरो येता, तुमकां बरें फ्रेश कितें म्हणटात प्रोटिनाचें बरें तुमकां भाजून दितात. आतां बरें तेलांत डीप फ्राय कर, कारू करू केल्यार मात्र आमकां रुचता. जेजू कितें म्हणालो? मनीस उंड्यान मात्र न्हय, मनीस उंड्यान न्हय, पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता. देवाच्या उतरांत मारिफात जी येता. हांवें ती कितली कंतार उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा, सतानी ओता जावन आसा, दैवीक सकत उतार करता, जिवीत उर्जीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा, सतानी ओता जावन आसा, दैवीक सकत उतार करता, जिवीत उता देवाचे, उतार बापाचे, उता सर्गीचे, उता सासनाचे, उता देवाचे, उतार बापाचे, उता सर्गीचे, उता सासनाचे. देखून आयच्या पयल्या वाचपाक द्वितीय नेमा वचपर 8 आनी वळ मुखार वाच 14-16. तुजें काळीस गर्वान बरनाशें करूंक आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसरनाशें रावंक सत्राय घे. गर्व तुजें तें आसलो, म्हजें तें आमचें तें आसलो. गर्व खाट्टा कोण? तुजें तें म्हजें तें वडोले भावान बऱ्यांतले बरी शिकोवन दिली, वडवीक उलोवंक सोदता तो, देवाची वडवीक उलोवन दी म्हणून. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलेलो गर्व खाट्टा कोण? देवाचें. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जा म्हणाली, मरी ती कालती जाली वय मू. आनी कसलें गायन तिणें केलें? लुकास वांजेला वचो 1 आनी वळ 50 आनी 2 आयका कितें म्हणटा ती. लूक चॅप्टर 1:52. पदवेदारांक उंच आसनांत देवाचें उतार तुका पदवी आसनांत सकला घालता आनी किरकोळ्यांक उंच आनी उबारल्या. तेंच उतार तूं स्विकार करताय तर किरकोळ्यांक उंच उबारता. देखून तुमकां देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर 7th उंच उबारायचो जाल्यार देवान आमी आनी कितें जायचें? मोरये बरी देवाचें उतार स्विकार करीचे. ल्हान ल्हान जायचें म्हळ्यार तशें न्ही. देवाचें उतार स्विकार केल्यार मात्र आमी ल्हान जाता. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें आतां तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हळ्यार जेजू प्रमाणे म्हणजे तें जावं. आतां शब्द कोण? पळया आमी गुंड्याक गेल्यार चिंतूंक गेल्यार तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हळ्यार अर्थ कोणा बरी जावं आनी ताजे वरवीं वर्तें जावंक आमकां जाय गी. आमी जायचे कोणा बरी तितलेंच. आनी तो कितें जालो? फिलिपियन चॅप्टर 2:6 सैमान तो देव तरी आपणाक आसताने समाज संपन्न म्हणून लेखून तो कुर्साच्या मरणा पर्यंत विदेश जालो आनी बापा खालतो जालो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, सैमान तो देव सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक तो त्या लब्ध समाज रावलो ना. संपन्नाक तो लाभदोन रावोंक ना. बगार मनशा मनशा सारको तो जालो. गुलामाचे रूप घेवन गुलामाचे रूप घेतलें. ताणें आपणाक पूर्णपणे खाली आपणाक केलो. संपूर्ण ताणें खाली केलो. देखून ताणें देवान ताका उंच उबारला. कित्याक ताका ताणें खालतो केलो? ताचो अर्थ कितें? देवाच्या उतराक ताणें खाली ती मान घाली. तो मनीस जावन आयलो मात्र न्ही, संपूर्ण तरान त्या देवाच्या उतराक ताणें काल ती मान घाली. आज तुका जिवंक जाय जेजू सांगता. देखून कितें वाचलें तुवें? डिटोनॉमी चॅप्टर 8:14. तुजें काळीस गर्वान बरनाशें देखून आज करूंक भाव भयणीनो आमकां कालतें करता देवाचें उतार. आमचें तें आसलो. देखून हांगा शिकोवण्यो थोड्यो तीक आसतना कित्याक आमचें तें गर्व आसता जाल्यार वसाचें
आमी उस्तरू फातरार बडयतना कित्याक बडयता आमी चिकोल आसा देखून बडयता वय मग कितले चड बडयता तितलो चिकोल तर देवाच्या उतरांनी आमकां परत नाताना दुताना आमच्या ते असले मेळ्ळे वता की ना जेजून कितें म्हळें तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं बेंडून सवरून नितळ जाल्या तरी जीस कशें नितळ जाल्ले एकच वाट तुमकां नितळ जावं खुशी आसा कितलेंय तें खोडार घाल म्हणून घालें कोलो सार न्ही सॉरी खोड्याकार सोडाकार दोबी सोडाकार घालता कित्याक तुझ्या आनी म्हणजे उस्तरू अरे सोडाकार ताजें काम करता आनी सोडाकार घालना मुसता की तशेंच मेळी उरता म्हण आमकां कळटा देखून देवाच्या उतरांत ते सोडाकार नातल्यार आमी कशें नितळ जावचें देखून जितलें देवाचें उतर आमी आयकता तें आमी स्विकार करता आनी आमचें तें आसलो अहंकार गी राग गी द्वेश गी क्रोध गी हांगा बरयलां न्ही गे तो उनो करच्या खातीर कितें केलां देवान तुजें काळीज गर्वान बरें नाशें करूंक बरें नाशें करूंक नितळ करूंक वो दावीद कितें म्हणालो पाटी थंयसर किर्तन 51:7 किर्तन 51:7 कितें म्हणटा दावीद राय पातकाचें खत काडून घेवन तो बसला कितें म्हणटा कस्ताळ काडून घेवन तो बसला तो कितें म्हणटा पातकाची कितें म्हणटा ते केसारू म्हळ्यार कितें उबेर काडून घेवन बसला आनी तो कितें म्हणटा हिस्सोपान म्हाका हिस्सोपान म्हजेर उदाक्ष न्हय सोमिया आनी हांव नितळ जातलो दोतो म्हाका आनी हिमाप्रास चड दवो जातलो हिस्सोपान म्हणा ताणें वय मू तूं आनी हांव कशी नितळ जाता आग्मेंतान गे देवाच्या हाच्या पयलीं सांगलां किर्तन 119 वळलो 9:11 एक तरणाटो सोलो या सली कशी कितें निष्कळंक जिणी निर्दोशी जिणी जिवंक शकता ऐका कशी जिणी जिवंक शकता Psalm 119 and verse 9 to 11 तरणाटो मनीस आपली तरणाट्यांगेलो अहंकार सड न्ही कितें करचें गर्व सड हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप सड हात पांय मोडटाना आमचो पुरो अहंकार जिरता देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन पळ्यान उतराक तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता तुज्या आज्ञा सो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका तूं म्हाका दिनाका तुजेर पाताक करिना ऐका पाताक करिना जावच्याक तुझे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता देखून हे खाण जावन असो उतार भाव भयणी देखून पाटी मुखार वाचताय ड्युटरोनॉमी आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्ल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसरायला उतार तुका म्हाका आमकां मेळच्या पयलीं आमी खंयच्या गुलामपणान नातल्या तुमकां तुमी विचारा कसल्या गुलामपणान नातल्या आमी दोळ्यांचें दिश्टीचें गुलामपण आयकूनचें गुलामपण उलोवचें गुलामपण आधारचें गुलामपण भोंवणी खंयसर पुराय वायट जाता थंय सर्वेचें गुलामपण मात न्ही हें बोगना रुपार तें कितें गुलामपण रिती रिवाजो कायदे कानून आनी कितें धर्म आनी कितें संस्था वडील आनी कितें अधिपती म्हणून खंयच्या तरातराच्या गुलामपणांत आमी आसल्या ना समजूनचो गुलामपण पण आतां तुमकां बघनांगी सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका सोडयले देखून उतरावरी जिवीत बरोवन ओमतो जमापान तें तुका राखोन आसा हें खाण खा आनी चड आनी चड खावंक तूं खुशीवर आतां कितें आतां मुखार विकाळ स्वरूप आनी विच्छु आसल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आनी उदक जावं पुरो त्या इस्रायलाक बरी आमी आतां अरण्यांत ना इच्छु नात सोरोप नात पूण आमी हांगा आसल्यार सबातरची इच्छु आसात सोरोप आसात
फाटी थंयसर लुकास वंजला वचत 10 आनी वळून आमी वचता 19 जेजू कितें म्हणटा पळय सर्पाचेर इच्छूचेर आनी कोणाचेर तुका अधिकार दिता म्हणून पळय ऐका पळया सरप इच्छू आणि दुश्मनाचे सगळे बोळस इच्छू दुस्माना रुपार येतात सरोप दुस्माना रुपार येतात आमच्या वैरी रुपार येतात तळण्या रुपार येतात वडण्या रुपार येतात आशे रुपार येतात हे पळय इच्छू आनी सरोप आज तुका संवसाराक वडटा जाल्यार वडोली भावान सांगलें न्ही गे हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप तुजें तें हाडटा जाल्यार वय इच्छूत तूं तुजी खुशी तूं करता जाल्यार वो सरोपूत तूं तुका जाय जाल्यार बरी तुका जिवंक वाट दाखयता जाल्यार तो सरोपूत तूं आतां आमकां खंयचेंय नाटता जाल्यार तुजे मोबायल नाटता जाल्यार या तुजी टीव्ही नाटता जाल्यार तुजें खाण तुका नाटता जाल्यार कितें फॅशन तुका नाटता जाल्यार तुजो इश्ट तुका नाटता जाल्यार खंयचो जागो तुका नाटता जाल्यार कोणाचें पळोवन घर पळोवन तुका तळणी येता जाल्यार कोणाचें वाहन पळोवन तुका तळणी येता जाल्यार कोणाचें कोणी नात थोडे वयर पळयनात पोर पांय पळयतात आनी खंयच्यो नव्यो वानूंक घाल्यात म्हणून तुका बरो सोरोप येता कोंस घालूंक तुज्या पांयांक देखून तो केदार सकला पळयना वयर पळय सर्गीच्या ग्रेस कायचेर तुजी दिश्ट आसून त्या संवसारांतले इच्छू बिच्छू आनी पच्चू तुज्या सशी येनात कितें म्हणालो जेजू पळया सरप इच्छू आणि दुश्मनाचे सगळे बोळस दुश्मनाचे सगळे बोळस पांयांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना देखून देवाची उतर चड आनी चड आमी आयकता ना खंयचेच बादाक तुका जावंक सोडचें ना आदल्या हप्त्यान तांकां व्हडलें एक गडीत घडलां तुमकां साबार जाणां कळीत ना तुमी जाणात आमचो रियो आनी रिवा दोगांय आसलीं डोबरमॅन वय मू आनी ते रिवा कशें आसलें तुमकां कळीत आसा धडंग तांकां ती कंपाउंडान घालतले आमी दवरतले आमी आनी पोर आयतारा सांजेर 4:30 वरार थंय बोब घालतात दोगांय बोब घालतना अक्षर रावन बोब घालतात की आमकां कळलें कितें म्हणी आसा म्हणून वचून पळयतना व्हडलोच एक सोरोप व्हडल्या जिडे आसा व्हडलो सोरोप थंय वेच्या पयलेंच ताका मारणी जाला त्या सर्पान त्या रिवाक खानाक मारणी कानान तावन व्हांवतालें रगत अशें व्हांवतालें गी कितली हळद घाल्यार रावनातलें मागीर तें इंजेक्शन हाडयलें डाक्टराक पयलें कितें केल्यार वाचोवना मेलें तें आमकां बरें कळटा त्या कंपाउंडान व्हडलो थंय सोरोप आसलो त्या बांदिल्ल्या त्या हांकां सुन्याक साबोवन एकल्याक लागाट काडून गेलो पण आमच्या भोंवतणी खंयच्या नमण्यान कसले सोरोप येतात आमकां नाडूंक आमकां जेजूतान पयस करूंक आमच्या भावार्थांतून विंगड करूंक आमच्या मागण्याच्या ह्या कितें म्हणटा एकवटांतून आमकां पयस सरूंक आज हें चिंता तुजें आनी म्हजें आमचें देखून हांगा जेजू सांगता पळया सोरोप इच्छू आनी दुश्मनाचे सगळे बोळस पांयांतळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आज आमकां पदवी आसा भाव भयण कित्याक सत आसा आमच्या हातांत खरो देव आसा नीज देव आनी तें कशें तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां देवाच्या उतरां वरवीं जेजूची वळख कशी जाल्या बापाची वळख कशी जाल्या पवित्र आत्म्याची वळख कशी जाल्या सगळें सत कशें आमकां उगड्यापण जालां देवाच्या उतरां वरवीं हें खाण खाया आनी पळया दादोशी जाय हाजे पयलीं सांगलां आयज जाया हे शिकोवन जाल्यार आनी 2 वरां दिवया तितली आसा Isaiah chapter 55 verse 1 to 3 Isaiah 55 1 to 3 तुम्ही ताण लागलेल्यानं उदकाशी येया तुमच्याकडे दुडू ना जाल्यार दुडू नासता विकतें घेया ह्या उदकासरशी म्हाका सत म्हणटल्याच्या काळजांतान उमाळटल्यो जिविताच्यो झरी ह्या उदकासरशी येया आनी पियेया म्हणल्यार उदकासरशी येया आनी खाया म्हणल्यार उदकासरशी येया फारीक करिनासता दाकासरो उदारपणी फारीक करूंक गे पयशे दिवंक गे सांगा जेजू सशी आयिल्ल्यांक डाक्टरा सशी गेल्ल्यांक पयशे दिवंक गिना कावन्सिलिंगाक गेल्यार पयशे दिवंक आसात गिना सांगा पूण जेजू सशी आयिल्ल्यांक पयशे दिवंक ते कितें बरयलां तें येया फारीक करिनासतना रीण न्हय तें येया फारीक करिनासतना काय
पोषण दिन आनी त्या वस्तूंचे तुम्ही दुडू कित्याक पळय आमी सितात? कितलो दुडू लाखांनी दुडू पूण आमकां सतकळी जाल्ल्या उपरांत ना कर्स ह्या संवसारीक गरजांचेर कर्सच ना म्हाका. हांव सीदा सांगता तुमकां. खाली हांगा आमच्या ह्या दैवीक कामा खातीर कितें आसा तें तो मात कर्स. संवसारीक गरजां खातीर कर्स ना कांय. हाच्या पयलीं हांवें सांगलें तुमी 10,000 म्हाज्या बर्थडेक म्हाका गिफ्ट जावन कशें करसूंचें म्हूण म्हाका कळीत ना. जाल्यार तुमकां एक जेवण दिया जायत तशें करची येत. फारीक करिनासतना येया आनी घेया आनी खाया. तुमकां दादोशी करिना आनी त्या वस्तूंचे तुमची सोड कित्याक घेत होगडयता? नाही तुमकां ते दादोशी केलांगी एका कोणाक जेवणाक आपयलें ते जेवल्यात आनी येयल्यात दादोशी केलांगी. ताच्या बदलाक जेवणी ना खाय ना 2-3 वरां आमी सांगाता म्हणून मागोवन आयली हांव दादोशी जावन आयली ना. 8 वरां हांगा जेच्या पांयतळ बसून फाटी वतान दादोशी जावन येता ना. 2 पानां पेज आनी आंब्याची चटणी जाल्यार बरी रुचता ना. ती आमकां दादोशी करता. ताज्या वनी चड आमकां कोण दादोशी करता? देखून किंचन दादोशी करिना ते नाका भाव भयणीन. आज सुमार ते तुमी जाणात आमच्या भारतांत कितें बरें जाता वय मू ती नीट परिक्षेंत तें पेपर लीक जाल्ल्या वरी सुमार 8 जाणां भुरग्यांनी जीवघात केला आनी काल आनी एका भुरग्यान जीवघात केला. आनी एकलो पत्रकार जर्नलिस्ट म्हणटा शिकून तुवें धाकटेर जायचे. कितले जाण धाकटेर जावन इंजिनियर जावन ते सोडला आनी दुसरी व्याप्त तांणी धरल्या. तुवें त्या धाकटेर जावनूच जियेचें म्हणून कित्याक तुजो जीव विबाडलो म्हणून. हें संवसाराचें आसा पळय तें तुमकां नाश करता भाव भयणी. कितें आसा सुमयाचें तें तुमकां राखता सांबाळटा. देखून तूं मुखार वाचायच्या पयल्या वचपांत तो आनी ताणें तुजे पासून खटपांतले उदक वाळाशें केलें. तुजे पासत कडपांतले उदक पळय अरण्यांत तुवें मन्नाका वयलें कडपातावन तुवें उदक वाळयलें तानबोक तांबयल्या सर्गेच्या आत्म्या दिबळ म्हज्या. वय की न्ही कडपांतावन उदक ताणें दिलें तें कुडीक जाय जाल्लें वय मू. आनी मुखार ताणें तुका ह्या अरण्यान तुज्या पुर्वसांक कळीत नासलेलें मान्ना खावंक दिवन मात्र पोसलो. मन नाही दिलें. पूण ह्या कडपांतल्या उदका विशांत मन्ना विशांत जेजू कितें म्हणटा जुवान सोंजेला वसवर 6:32 32 वास जॉन 6:32 वास. जेजू कितें म्हणटा ह्या कडपांतल्या उदका विशांत ह्या मन्ना विशांत कितें उलयता? जेसून तांकां जाप जेजून दिली, ताका जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता सर्गी सवंडो मोयचें तुमकां दिवंक ना. सर्गी सवंडो मैजेन तुमकां दिवंक ना. बगार खरो सर्गी सवंडो खरो सर्गी सवंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. बाप तुमकां दिता. आनी कोण तोंडो? कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता कोण सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता आनी कोण संवसाराक जीव दिता? तोच देवा सवंडो. आतां सर्गींत हांव देवला कोण? जॉन 3:13 वास. जॉन 3:13 सर्गींत हांव देवला कोण ऐका? सर्गींत हांव देवून आयलो मनशापूत शिवाय मनशा पुत जेजू शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून तरी गेलो सर्गींत हांव ना. देवून आयलो उंडो तुका जीव दिता. तरी कोण तुका जीव दिता? आनी कोणी देना. जीव दिता म्हण सांगला. जॉन 10:10 कितें म्हणटा? जॉन 10:10 हांव आयला हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण. तरी जिवीत आसा कोणा थंय? जेजू थंय न्ही आनी कोणाय थंय. आतां मुखार वास. ताणें तुका ह्या अरण्यांतल्यान तुज्या पुर्वसांक कळीत नासलेलें मान्ना दिवन पोसलो. पोसलो तुका खालतो करचे खातीर, तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी शेवटी तुका बरें तें करचे खातीर ताणें हें सगळें केलें. आतां आमी व्हडो सांगलें न्ही आमी जितलें जेजूक वळखता जेजूक आमी स्विकार करता. व्हडोली भावान सांगलें न्ही ताणें वाडत वचाचें. कोणें? हांवें ल्हान जायचें म्हळें कोणें? जुवान बाप्तिस्तान जॉन 3:30 ताणें वाडत वचाचें. हांवें ल्हान जायचें म्हणून कोणें म्हळें? कित्याक म्हळें? ताणें कितें स्विकार केल्लें? तो रानांत आसलो खावून जेवण आसलो गी मोव खावन आसलो देंपे खावन आसलो आनी सामडें चिमुस्ताकी न्हेसून आसलो वय मू. तरी ताजें खरें जिवीत कितें जावन आसलें? त्या देवाच्या शेळये खातीर तयार करची वाट. देवाचें उतर सत मानचें गरजेचें ताका. तें गरजेचें आसलें ताका. वाचतकी तो वाडत वचत. वाडत वचाचें. हांव ल्हान जायते हांवें ल्हान जायत तेजे. देखून आज भाव भयण जितलें देवाचें उतर आमी आयकता तितलें आमी ल्हान जाता. हांव पुरो संवसारांत जायते आसात देवाचें उतर इल्लें दिवंक कळ्ळें म्हणटाना मागीर तांची ड्रेसी कोड बदलता, तांची रावची कितें स्टायल बदलता, उलोवची स्टायल बदलता. आनी कळ्ळें म्हणजे गॉगल्स गी आनी कितें व्हडलो वॉच गी आनी कितें ब्रेसलेट गी आनी कितें शूज गी आनी कितें पुराय न्ही. जाय की पळया
पवित्र पुस्तकान तुम्ही पळयतात जितले चड देवाचे उतार तूं आयकता त्या देवाचे उतार तुका आनीक कितें करता मरी बरी खालतें करता प्रवाद्या बरी खालतें करता न्ही राया बरी हंकारी करता राय हंकारी जाले पण देवाच्या सेवाक खालते जाले देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ऐकुया वास जो असो शुभ वर्तमान आवाज 6 आनी वळ 8 वाचून काड हांव जिवीत आसो उंडो देखून तो जावन आसा जिविताचो उंडो जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो म्हणजे ताजे उतार जावन आसा जिविताचें खाण तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यान मान्ना केले ते मेले वचून दीत आनी तुमी सन्ना काय मरतात पूण सर्गार हांव देवून आयलो पण जेजू केल्ली मरणांत जो म्हाका सत मानता तो मेल्यार जेजून सांगला देखून नाही सांगला सन्ना केल्ली मरतात मन्ना केल्ली मरतात लवे केल्ली मरतात आनी तुकरा मास केल्ली मरतात मरा सर्गात हांव देवून आयिल्लो उंडो तसलो न्ही पूण जेजू केल्ली मरणांत जियेतल्या आमी ससना जियेतल्या मेल्ल्या उपरांत म्हणा नाकात आतांत म्हणा कोणाचें मरण धरून म्हणा नाकात हांव जियेता देखून तुमी जियेतात जॉन 14:19 जेजून म्हणा संवसारांत आसतनाच आमी ताच्या एकवटांत आसा ताच्या कुडीचे सांदे जावन आसा तर आमी जियेता आयका जॉन 14:19 आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतले तुमी म्हाका पळयतले हांव जियेता हांव जियेता देखून तुमी जियेतले वय पावलांनी म्हळें तो जियेता म्हजे ते देखून हांव जियेता ताचे सवय म्हाका कुर्सायला कुर्सांचे म्हळ्यार आज आमी हे जे जेजूच्या एकवटांत आमी जायचे ताच्या कुडीचे संदे Ephesians chapter 5:30 खाली सांगला हांवें Ephesians chapter 5:30 जियोवचे म्हळ्यार आमी ताच्या सवय एकवटात जायका आमी ताच्या कुडीचे संदे देवाचे उतार ऐकून सत मानून त्या सतात आमी एकवटतना त्या मोगांत आमी एकवटतना त्या उजवाडांत आमी एकवटतना कुरप्यांत आमी एकवटतना त्या आत्म्या सवय आमी एकवटतना त्या सक्ते सवय आमी एकवटतना त्या जानव्या सवय आमी एकवटतना जेजू सवय देवाच्या पुता सवय आमी एकवटतना आमी म्हणयत सोमियानिया एकामी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमियानी हांव एकामी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी हे देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता 1 Corinthians chapter 12:12 ऐका 1 Corinthians chapter 12:12 कितें म्हणटा कोरिंथीकांक पयलें पत्र 12:12 कुडी एक जाल्यारी कुडी एक जायते जाल्यारी आसात सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते संदे जायते आमी जाल्यारी ताच्या कुडीचे सांदे म्हणले आत्तां ते विसरा नाकात कूड एकच जेजू दाखवाल एकच पण आमी फांटे कूड एकच सांदे जायते आसात तरी एकच कूड जाता एकच कूड जाता त्या प्रमाणे तेच परी क्रिस्त थंय घडता क्रिस्त थंय घडा जाय आमी तुवें आनी आमी कोणा थंय एकवटा जाय वन इन क्रायस्ट म्हणलें बेश्टें हांवें OIC करूं ना ही सत जाणां जावन सांगलें वन इन क्रायस्ट खाली कारांचेर बरोवन गेल्यार वन इन क्रायस्ट जायना हांगा आमी वन इन क्रायस्ट जायचे आनी ताजो अर्थ आमी पाटी वेताना सांगत वेताना ते वाचयल्या कळ्ळें दीज आर ऑल वन इन क्रायस्ट ही सर भाव भयणी कोणा थंय एकवटल्यांत जेरी थंय एकवटल्यांत न्हय कोणा थंय क्रिस्ता थंय एकवटल्यांत म्हूण कळाजी मुखार वास आयचो शुभ वर्तमान कोणी तो कांयच जाल्यारी मरचो ना हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जीव उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो देखून हो उंडो खावचो म्हळ्यार ताजे एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमी ससनाक ताजे सवय हांवें सांगलां आतां जेजू सवय मरतना जेजू सवय मेल्ल्या उपरांत ससनाक मोरा आसून म्हळ्यार अर्थ वो हांव जीव आसतनाच हांवें जेजूक म्हज्या स्विकार केला जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणून हांव जालां तुजो तूं जालाय म्हजो हांव जालां तुजो तूं जालाय म्हजो म्हणून एक कंतार आसा तेंत सोमी दे म्हज्या घरा आयलो म्हणून देखून आमी ताजे सवय एकवटा जाय Colossians chapter 1:18 कितें सांगता तो मस्तक आनी आमी त्या मस्तकाच्या कूड म्हणल्यार जेजू सवय एकवटलेल्या वेळा मात्र आमी ताजे सवय एक जाता आयका तोच मस्तक कुडीचे तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र आता सभेचे ही पवित्र सभा म्हणटाना मनशांनी केली पवित्र सभा न्ही हांगाय पळय कनेक्शन तुमकां दिता 1 Corinthians chapter 1:1 ही पवित्र सभा कोण जेजू सवय पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा सभा जावन तुमी सुकोवन पडल्यात मनशांनी केल्ली पवित्र सभा म्हणून ही पवित्र सभा ती पवित्र सभा म्हणून जायत्यो पवित्र सभा मनशांनी केल्ल्यो आसात त्यो खऱ्यो पवित्र सभा न्ही खरी पवित्र सभा कितें आतां एका 1 Corinthians chapter 1:1
देवाच्या कुशेप्रमाणे जेजू ख्रिस्त सुधारून जावंक आपयला त्या पावलान आणि आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाचे पवित्र सभे देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाल्ल्या जेजू जाता मस्ताक ताजे सवय आम्ही एकवटताना पवित्र जाल्ल्या जेजू सवय आम्ही पवित्र जाऊन एकवटताना आम्ही जाता खरी देवाची पवित्र सभा आम्ही जाता विसून काढलेली पर्जा आम्ही जाता एक रायाळी याजक वर्ग आम्ही जाता ताजें दायज आम्ही जाता सोडयलेली पर्जा देखून तो हांगा जेजू म्हणटा म्हाका खाता तो हांव मुखार वास संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास मास म्हळ्यार ताजें उतार तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून आता सभा जाणांक आतां ही शिकोवन आयकला पण आनी कशें सांगचें जेजून ताजें मास दिला वय खंयच्या शेसान ताजें मास केला वचून कोणी साबल्यात की जेजूक म्हणजे सांगता एकलो आसलो हांगा ट्रिनिटी घरांत एकलो ते दोग जावन आसले भाव बाबी आसलो आनी बाबा सांगता ते एकाच काटेर हे दोगी जाण भाव बाबाक सांगात दिवन आसतले आनी एक दीस हांवें एक व्हडलो पाको उमकाळटलो जस्ट मारलो हांवें थंय तो शिरकालो पाको हाका सरयेक आनी थंय हांव रगत बुस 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 करून देंवताले आनी वो आसलो बळे एकलो गेला पाक्याचें रगत पियेला आनी म्हाका म्हणटा फादर तुमकां खबर ना पाक्याचें रगत पियेल्यार त्राण सडटा हांवें सांगलें गाडवाचें पियेल्यार त्राण सडटा म्हूण आयकलां हांवें ते रावडी आसात पळय गाडवाचें रगत पिवन मागीर तांकां कितलेंय मारल्यार लाठी मारल्यार आनी काले मारल्यार कोटो मारल्यार तांकां लागना खंय हें पाक्याचें पिवन घट्ट जाल्लें म्हाका कळीत ना म्हळें हांवें तशें हांगा रगत पिवचें म्हळ्यार तें रगतांत कितें आसा लेविटिकस 17:11 जेजूचें रगत पिवचें म्हळ्यार जेजू तें आसलो तो जीव निश्कळंक जीव निर्दोशी जीव आयबाबीन जीव कातावीन जीव पत्कावीन जीव वडल तुमी आयकलें तो जीव तुजो आनी म्हजो आमचो करून घेवचो ऐका लेविटिकस 17:11 कित्याक कुडीचो जीव रगतांत आसा रगत पिवचें म्हळ्यार तुमी चिंतू नाकात कालसून इल्लो वायन बुडोवन दिलो आमी निमाणे आयले आमकां बुडोवन दिलो आमकां रगत मेळ्ळें म्हूण चिंतू नाकात हें पुराय चिंता दवरून आज सोम्याचे एकवटान दिवचे वाटो बंद केल्यात आमच्या थोड्यांनी ताजें मांस खावचें म्हळ्यार ताजें उतार सत मानून ताजो जीव जोडचो म्हळ्यार ताजें तें असलें जिवीत आमी आपणावचो जीव न्ही जिवीत जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा जिवीत आसा पूण सोमी तुजे थंय येवन बिडार करतना तूं सोम्या सोम्या एकवट जाताना तें जिवीत तुजें जाता जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां मागीर तुमी सांगूंक शकता जाणें म्हाका पळयलां ताणें क्रिस्ताक पळयलां देखून आयच्या दुसऱ्या वचपान आमी वाचता कोरिंथीयांक म्हणलें पत्र अवस्वर 10 आनी वळू 16 आनी 17 आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतावन ती संस्कारलेली काल्स क्रिस्तच्या रगतान आमकां वांटेली करताली ಎಂತ ಉಡಾಸ करता क्रिस्ताचें रगत तुमकां उडासा करता आनी वरयल्लें रगत तुमच्या उडासा करता आणि आम्ही मोडताव तो उंडो आनी मोडचो तो उंडोय क्रिस्तच्या मासात आमकां वांटेली करता क्रिस्ताच्या मासांत ताणें केल्या त्यागांत ताणें केल्या सॅक्रिफिसांत ताणें तुका म्हाका आमकां बापा सवय परत एकवट आयिल्ल्या त्या बलिदानांत आमकां वांटेली करता देखून तो उडास येवन दी भाव भयणीन हांगा उंडो दिल्ल्या वेळार उंडो तुमी सेविल्ल्या वेळार हांगा उंडो आमी आराधना वेळार दवरल्या वेळार तो उडास येवन दी तुमकां दुसरो उडास येवचो नाका आमी ताचे थंय वांटेली जाता आनी आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता आतां ह्या उंड्या सवयंक गी सेपरेट आमी कितें म्हणटात प्रसाद वांटता वय गी ह्या उंड्या वरी आमी एक जाल्या गे आमी जायतीं जाणां बावडटा वरी कोणा सवय एकवटताना आमी एक जाता जेजू सवय एकवटताना आमी एक जाता वो कम्युनियन आसा पळय उंडो मोडून आमी सेवता पळय तो काल बायलो गुर्त मात कशें तुमकां जेवणाक आपयलां आनी सक्कळ सांगता म्हळ्यार जेवतात वय मू केदार ताजो अर्थ कितें एकवट जेवण आसा एकवट हॉटेलान तुमी जायतीं जाणां बसून जेवतात वय मग तुमचे बील पे करून तुमी येतात तें एकवट आसा पूण खंयसर तुका आपोवणें आसा थंयसर तुजे खातीर आमच्या खातीर सगळ्यां खातीर एक जेवण तयार केलां त्या जेवणान भागीदार जातना आमी कशें भागीदार करता एकामेका पळोवन गी उलोवन गी मेळोवन गी वय की न्ही सांपरो तुमी थोडी येतात रप्पा येतात काल तुमकां एक वाटली मात दिसता जेवण मात दिसता आनी ते खावन येतात निजाय की डिनर या ब्रेकफास्ट या बँकवेट म्हळ्यार अर्थ कितें जेवण आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजलांत आनी अवस्वर 14 आनी 15 सर्गीच्या जेवणांत भाग घेता तो कितलो भागी म्हणटा आयका जेवणांत भाग घेवचो म्हळ्यार अर्थ कितें आयका जेवणार बसून आसलेल्या मदल्या एकल्यान हें आयकून जेजू लागीं म्हळें लूक चॅप्टर 15 वर्स 14 देवाच्या राजान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई पळया न्ही देखून सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें
आज तुका आनी म्हाका आमकां कळायचें त्याचे उथार आयकून भावार्थान ताचे सवय आमी एक जावचें, सतांत एक जावचें, नितींत एक जावचें, उजवाडांत एक जावचें, कुरपेंत एक जावचें, मागीर उजवाडांत एक जावचें, जिवितांत एक जावचें, ताचे बरी आमी जावचें. तें जाता तुजें आनी म्हजें आमचें खरें जेवण दादोशी जाता आमी. ह्या जेवणांत आमी भागीदार जाता जाल्यार हें सदां न्ही आमचें वाडटा आनी सडटा जाल्यार हे देवाचें उतर आयकल्या वरवीं संतोश सडटा, मोग सडटा, उजवाड सडटा, जानवाय सडटा, कुरपा वाडटा. मात न्ही दिसान दीस सोम्याच्या एकवटांत आमी आनीक घटमूट जाता तर हें जावन आसा खरें जेवण भाव भयणीनो. ह्या जेवणा खातीर आमकां आमी संपूर्ण तरान भागीदार जावया, वांटेली जावया आनी ह्या जेवणांत आमी सक्कट सांगाता मेळया. मात न्ही हें सांगाता मेळचें म्हळ्यार खाली उतार आयकूंक मात न्ही, आमी सांगाता मेळचें म्हळ्यार एकवटा जंय जेजू सवय. जेन्ना आमी जेजू सवय एकवटा आमी जाता एक दाखवल आनी आमी सतचे पांटे, एक गवळी आनी त्या इंडांतल्यो शेळयो आमी जाता एक देवाची एक परजा विंचून काडलेली रायाळ आनी पवित्र राष्ट्र आनी ताजें मोलादीक दायज. देखून ह्या हातूंत एकवटांत येवंक एकच वाट तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार आयकून जेजूक सत मानून जेजू सवेन जिवीत जडोवंक हेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां सत मानतले हर एकल्याक देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपन दितात तुका भक्तीपणाचो करतो बापा, स्वीकार तूं कर बापा. उदारपणी आमी काणेकर पिता, स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता. उदारपणी आमी काणेकर पिता, स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता. घे बापा काणिको, घे बापा काणिको, काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपण दितात तुका भक्तीपणाचो करतो बापा, स्वीकार तूं कर बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात तसलें जा म्हणून तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखातीर महिमेक आमच्या देवा सर्वेस्वर परमेश्वर. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा ह्या उंड्या वायना सगळें आज आमकां आमी तुज्या हातान घालता. तुज्या पुताच्या कुर्साच्या बलिदाना मारी पात रक्ताच्या वारोवणी मारी पात आमची पातकां बोगसून तुवें आमकां तुजी भुरगीं म्हूण परत स्विकार केलां. देखून ह्या फुडां केदीं कसो तुज्या तावन आमी विंगड जायन अशें त्या सदैवीक एकवटान सदांच आसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवय आसो, तुमची सवय आसो, आमची खळज उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें खा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खार मरीच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मन हेसालो. आमच्या खातीर सर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें झैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडोवन घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवी दरबाराचो सर्वेस्प सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुका जय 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 जय. ओ सगळी तुकाचे
सर्वेस्वराचे नावी येता ताकाचे वो सगे तुका जय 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 वो सगे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाचे झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश मरा ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात, ते म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारो वतलें, तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगोट परगट होया. जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जीवच्या मरणासन त्याच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. जीवचा सोंडो ही सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येऊन तुजी सेवा करून तूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सेवतेले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पळय सभे म्हणजे देव परजेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता समेज सोडवून वळ खाल्ल्या बावाट तें सवय आमचो बावाट गट कर तिर कर, त्याच एकवटांत आमी जीश कर, त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर, त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणास बरस धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळोत कर. तांकां तुजी इश्ट ते मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर असण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां मागोस आनी आमकां तोंडाळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मानाच्या हातांतलें ना तयार मोरणांतलें सर ताच्या कोड्यापणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकायच्या आशांतली मारेकार कसे पेटे शेड्यांतली सर ताच्या काळोखांतली तुज्या सर तिच्या आपायांतली सदांच तुमकां निवार दय कोण्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय. तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजे देश घाल. तुजी खुशा परमतीक आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुमचे थंय राज वर्सलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो. शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जडत्यान कास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकीन वखात तें जावं. पळया जेजू देवाचे ती शेळी संसाराचे नामा सरोचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे भितर म्हाका फावो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेजू तुज्या जेवणाक संतोषान जाल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये आमच्या देडारा राव सदांच आमच्या काळजांत.
ये वेगी ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजात जीवाचे खाण तू आत्म्याचे पोषण तू आत्मो आमचो वर्ताय दैवीक जीवा तुझे छान सदा दे आमकां दैवी जीवन आमकां तुझे छान सदा दे आमकां दैवी जीवन आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान संतल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजात ये वेगी ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजात सासरी दैवीक सत्व संसार भोगतो मनशा कोणाची दिलेलो तुझे छान सदा दे आमकां दैवी जीवन आमकां तुझे छान सदा दे आमकां दैवी जीवन आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान संतल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजात ये वेगी ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजात ये वेगी ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजात प्रार्थुया बापा खरेंच तुझे उतार तुवें आमकां दिवन जिवीत जोड दिला आनी तुज्या पुता जेजू थंय मात न्ही ताजे एकवटांत आयिल्ल्या वरी तुज्या एकवटांत आज येवन आमी सगळींचें राज जोडलां मात्र न्ही तुज्या पुता जेजू थंय तुवें बसयली ती शांती समाधान तुवें आमकां फावो केल्याय देखून ह्या फुडें केदिंगच तुजें तावन पयस सरण अशें ह्या एकवटांत आसूंक आनी हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वळखा